सगळ्या गोंयकारांक रुपो जल्मी याचो मायेमोगाचो येवकार। आयज हो व्हिडिओ करपाचें कारण म्हणल्यार आयज ह्या आमच्या पिरोळ मतदारसंघांतल्यान दोन मनशांनी म्हाजेर एक तेणी स्टेटस घातलो की म्हाका झाडपीक मनोजान 40,000 दिले म्हणून। हांव ह्या व्हिडिओ मार्फत तांकां तशें सगळ्या गोंयकारांक हेजें क्लियरेशन दिवपाक सोदतां। हेजें क्लियरेशन दिवचे पयलीं जें कितें वायट उलयलां ते कांय गोश्टी बऱ्यो सांगता। हो दिनेश आनी गौरेश हे दोग जाण आनी आमी जी पिरोळ जी टीम आशिल्ली हेंच्या आमी अंडर आमी आमच्या मतदारसंघात गोंयभर जे कितें विशय घडटा हेजेर आमी एकजुटीन आवाज उठयताले आनी गोंयभर ह्या पिरोळ मतदारसंघाचें नांव आशिल्लें। पूण हें सगळें चलता आसतना हेंच्या मनाक खंय तरी स्वार्थ निर्माण जालो आनी हे दोगूय मनीस जे आसा हे जो पिरोळ टीम काबार करपाचें षडयंत्र केलें आनी त्या षडयंत्राक काही आमचे भुरगे बळी पडले आनी हे षडयंत्र करता आसतना तांकां आमी तशें करूं जायना। आमी जें कितें डिसिशन घेतलें आमी सगळे खातीर आमी गोंयकारां काम करता। पूण जेन्ना सांगताले तेन्ना हे तेंच्या आनी म्हाजे भितर पटनाशिल्लें आनी हे म्हाका वेळोवेळ सांगता तेन्ना तूं पार्टी सोडून वच म्हूण सांगताले म्हाका। तरी सुद्दां हेंच्या बरोबर हांव मेळोन मिसळोन हेंच्या बरोबर काम करतालो। काम करता करता हेंची ज्यो आरजी पार्टी विशयी हेंची एक्टिविटी जे आमच्या आरजींतल्यान काडलेले त्या भुरग्यां बरोबर हेंचें मेळोन षडयंत्र रचप आसतालें आनी हें जेन्ना प्रूव जालें त्या वेळार हे पिरोळ मतदारसंघाचो प्रेजिडेंट हांव आसलो आनी ते प्रूव जाले नंतर हांकां पार्टींतल्यान काडले। पार्टींतल्यान काडचे पयलीं जो आमचो आरजीचो प्रेजिडेंट मनोज परब हेणी तांकां ऑफिसांत आपयलें की तुज्या मतदारसंघांतल्यान तुजे विशयी जे तूं आरजी विरुद्ध काम करता म्हणून आमचे कडेन आनी तुका त्या पार्टींतल्यान काडचो म्हणून आमचे कडेन लेखी लेटर दिल्लें आसा म्हणून। पूण हेंची खरीच हे चूक आसा म्हणून तिणें वचोन डिस्कशन केलें ना आनी आयज हे दोन मनीस जे आसा हे जे पार्टींतल्यान जे मनशांक काडलेले जिंची नांवां हांव सगळ्यांची घेयना सगळे सोशल मिडियाचेर जी नांवां आसा हे मनशां बरोबर मिसळून ही आरजी काबार करपाची षडयंत्रांक हेंचो सहभाग आसा। आनी हे सहभागाक जो आमचो आरजीचो मनोज परब जो सुप्रिमो गोंयचो जेच्या बरोबर हांवें अवगीच म्हाका दिसता 4-5 वर्सां हांवें काम केलां आनी हांवें 4-5 वर्सांक राजकारणाचो म्हणजे तो कितें हो अनुभव आनी ती व्यक्ती कशी आयज गोंया खातीर तळमळटा। जर ह्या व्यक्तीक पयशांत आनी लाचारी जर करपाची आशिल्ली न्ही तो आयज खंयचे तरी पार्टेक आसता आशिल्लो गोंयकारां बरोबर तो रावचे नाशिल्लो। पूण ह्या मनशान तेंच्यांनी जे ही पार्टी काबार करपाक वावुरता तेंच्यांनी एक ग्रूप करून हेजेर वेळोवेळ दबाव हाडलो। हे तेणी आपले व्हिडिओ स्पश्ट तेणी सांगलेलें आसा की 22च्यान ते आयज तेणी रिजायन जाले त्या पर्यंत तेज्या जिवनाक हे तेजेर कसो दबाव हाडटाले तेजेर फॅमिलीचेर हेजेर तेजेर स्वताचेर हे तेणी सगळें क्लियर सांगलें। असो स्टेटमेंट आयजून पर्यंत एकल्यानूय दिल्लो ना की हे फक्त व्हिडिओ काडून तेजी बदनामी करता। नाल्यार तिणी सांगचें जे प्रमाणे अजयान आनी मनोजान जे स्टेटमेंट क्लियर दिल्या पळय न्ही कितें घडलां कित्याक लागून घडलां कशें घडलां हें सगळें सांगलेलें आसा तशें तुमी सांगचें। तेन्ना ह्या दोगांनी म्हाजेर एक एलिगेशन घातलां जो गौरेश आनी दिनेशान की म्हाका खंय मनोजान झडपी इलेक्शनाक 40,000 दिले आनी म्हाजें तोंड बंद केलें। अरे सौभाग्यानो
होच मनीस तुमच्या बरोबर काम करणारो मनशाक तुमी वळखपाक जाल्यार कित्याक तुमची मती भ्रश्ट जाल्या की तुमकां कितें तरी खावपाक जाय आशिल्लें आनी ह्या पार्टी तुमकां मेळना जाल्यार खावपाक म्हणून तुमी जे फुटीना बरोबर रावन आमी ही पार्टी फोडून आमी बाकीचे जे पार्टी पळय आत्मनिर्भरणी करता तशें तुमचें करपाचें विचार केले म्हणून तुमी याचे विरुद्ध षडयंत्र रचलें. हे रुपयाक 40,000 न्ही 40 कोटींनी सुद्दां विकतो घेवपी अजून कोण जल्माक येवना आनी येवच्याय ना. तेन्ना जर हांवें तर 40,000 घेतल्या म्हणटरी 40 न्ही तुमकां सांगणारे मनशान कमी सांगले आसतले आनी सांगणाऱ्या मनशाकाय वांटो दिल्लो आसा. तेणी तो सांगनासतलो तुमकां की म्हाका 40,000 मायज दिल्ले आसा आनी दिल्या आनी ताचो वांटो हांवें ताका विचार तुवें कितलो वांटो घेतलो रे काय म्हणून तो तुवें सांगोन मरे आमकां. कोणाचेरूय आरोप करचे पयलीं तो आरोप सिद्ध करपाक जाय आनी जर तुमचे कडेन कितें सिद्ध आसा पुरावे आसा की हांवें 40,000 घेवन म्हाजें तोंड बंद आसा जाल्यार तुमी सिद्ध करून दाखयचें. हांव तुमी खंय आपयता पळय न्ही थंय प्रेसा मुखार नाजाल्यार खंय पब्लीक प्लॅटफॉर्मार हांव येवपाक एनी टायम रेडी आसा. पूण हो रुपो लाचार मनीस न्ही. हांव लाचार जर आशिल्लो तर न्ही हांव ह्या आर्जीन रावचे नाशिल्लो. हांव खंय तरी दुसरे कडेन रावतलो आशिल्लो. आनी तुमकां एक कायदून सांगता तुमचें जें जें पळय तुमी कितें आर्जी षडयंत्र रचलेलें आसा हेजें ऑडियो रिकॉर्डिंग म्हाजे कडेन आसा. आनी जर तुमी म्हाज्या वाटेर किंवा खंयच्या हाजे वाटेर गेले तर न्ही ते ऑडियो रिकॉर्डिंग हांव रिलीज करपाना. ही तुमकां शिटकावणी आसा. देव बरें करूं.